नमस्कार. हांव नंदिनी नायक, नंदिनीस नजरिया तुमकां बरें नमस्कार. आज हांव घोसाळ्या पोडी करता म्हणलें घोसाळ्या पोडी पुरे जाणां गोतस जाल्यार हांव आतां करतास. म्हाका म्हळ्यार कालचे कुवाळ्याचा समज सान्नापडा पिळटस मागीर कसनय पूण एक करया न्हू म्हणून घोसाळे दिगज मागीर सुण्ण्यान दिल्ले ते 4 कट केले. हाजी शीर आसा पळय ताजी चटणी करता ती. आतां हांव वडी कसो म्हळ्यार हाजी शीर आसा पळय हाजेन अशें करून पुरे काडका सुरयता. अशी हांव आतां पुरे हेजे काण धुवन तुमकां दाखयता. पळय हांव आतां ताका अर्जंट म्हाका 2 कूड पूर येता ताका तरी गीर काणू धुवन पुरे हाडले. हाजे आतां रावंड कट करता. मस्त पातळय नाका दाटावय नाका. आमी डीप फ्राय करची न्हू जाल्यार म्हणजे कितें दाट केल्यार हें तरनेस अशी कट करूया. आमकां 2 जाणां जेवचितले पळय तितले करता हांव आनी 2 कुडक्याचे आनी कसले जेव करता. पळय ती हांव कट करून हाडलेले 2 कुडक्याचे इतले जेल्ले इतले आमकां चेडो जाता. थोडे करचे जाल्यार हें वाडनात तळ्ळार म्हळ्यार बार जीव मेळूंक नाका जाल्यार आतां तेल्लाच्यानी खावचें हेजी म्हणून जाल्यार मिरची स्ट्रिक्ट आसता ती कडेन मन काय कास म्हळ्यार आसता न्हू 1-4 फोडी दिता हांव. म्हाका कांय जेवका म्हणना. हांव आतां कसो शेण्या पीठ मिरसांगे पिठी मिठा पिठी खावन करता ती जाल्यार हांव केन्ना कश्टच कसं करचें ना जाल्यार ते सुलभीत करचें. हें आतां आचीचें भजी बोंडा पावडर म्हणून तुमकां हांगा बीग बाजार मॉल खंय गेल्यार मेळटा. हें सुलभ तुमकां कसलें करचें नाका. हे पिठींत मीठ आसा मिरसांगे पिठी सक्कड आसा जाल्ले मिरचे जावका जाल्यार तुमकां जावका जाल्यार तुमी घालयतात जाल्यार हांव ताका कसलें घालना. आनी थोडे उदक घालचें आनी मिक्स करचें तितलेची. मस्त पातळय नाका मस्त दाटय नाका. अशी तुमी गुळा पोडी कसनय पोडी बज करूं कॉलीफ्लवर पुरे हांव हेंच यूज करचें. साम पॅकेटे मेळटा व्हड पॅकेटे मेळटा. अशी करून मिक्स करा ती मिरसांगी पिठी मिठा पिठी पुरे हांत आसा कसने घालची नाका. पळय ती कितली दाट जाल्ले. वडी केन्ना कितली पीठ दाट जेवका म्हूण तुमकां गोतच ना तेचें म्हूण करचें. मागीर हें पुरे हांत बुडोवचें तेल तापोवंक दवरचें मागीर एका वडी सोडची. एक ग्लास जेवणा तोंडा लावचें एक डीश जाता. आनी आमी गॅसा लायपाच्या. पळय ती हांव गॅस लावन कायल दवरून तातूंत तेल घालून तापचें दवरलें. तापता आसतना होवन गेल्लें. आतां हांव एकाच हें सोडता तर ते लोखंडाक आयली न्हू तांतूं लायट घेता. एक वेळा कितली धरता तितली घालून सोडता. जालें हें एक 5-10 मिनट काडून अशी दवरली न्हू हांवें तशें जावन लायक फुगता अशें पोडी लायक फुगता अशें.
ते तरनेच ना घोसळे जल्दी मिट्टी ओगी भरते बरोबर मस्त वेळ नक्का वयर येईल तसं मगाची फुगून उमटी घालता पळायची अशी जाता पुर येतं उमटी घाम सोडता मागीर लास्टाक काडची वेळार तुमकां हांव दाखयता पळयाची आतां हे बजो लायक भाजले हांव आतां काडटा ते कुरकुरी जाला म्हणून पळयतना कळटा पळय ती आतां आनीक घाण आसा त्या वेगान काण सोडता हांव पळय ती म्हगे घोसाळ्याक वडी हाय क्लास जाल्ला अशीची तुमी कोण पळयात आनी पळय तशीची 2 गूळ हळद आसा गुळा पोळी करता एक चचर खावचे तितलेचे बिगेले वासारीन तूं ते एका गार्डात पूण ते स्विचच्या शिलकड्यान एक पायप वता साना वायर वता ते तुमकां हांव काडटना केल्या वेळार ते वायर दिसचे पुरो सॉरी कसं कसं म्हाका एका कडेन ते काण दवर उड घासचें काडल्यार ते वापस दवर उड घासचें ना तेन्ना एका गार्डा उद्दार ते बंद जाता तशें खातीर म्हाका उड घासलेले तेवढे हांव ते काडटा जाल्यार मागीर एक 2 जाणांनी कमेंट कसं म्हणून मागीर म्हाका कांय दिसना म्हणून हांव घाल तितले दीस करून आतां हांव पळयतना समज कांय दीस तशें करून हांव काडटा मागीर ते केलो जाणांक मात दिसना दिसता गतना कसं म्हणून हांव समज दिसता तशी करतात मागीर पुतान एक मॅग्नेट हाडली ते 2 बदने मॅग्नेट घालून ताका मोबायल फिक्सून घाली तेन्ना करेक्ट येता म्हणून म्हणला पळय तो केन्ना हाडली तूं म्हणून अशीच म्हाका सपोर्ट केले तुका मस्त थँक्स बाय.